मोगाच्यानो आता आमी शिंपयेंतलीं मोतयां आयकुया. एकलो बापूय आपल्या पुता बरोबर मोटरसायकलीचेर प्रवास करतालो. पेट्रोल उणें आसलेल्यान तो आपली मोटरसायकल एका पेट्रोल स्टेशनाचेर घेवन गेलो आनी थंय ताणें गाडयेंत पेट्रोल घालूंक थंय आसल्या तरणाट्याक सांगलें आनी पेट्रोल घालो. पेट्रोल घालतना ताणें पयशे दिले आनी ताका देव बरें करूं अशें ताणें म्हणलें. तेन्ना तो पेट्रोल घालपी तरणाटो ह्या दादल्याक म्हणटा, सर, दर दिसा हांगा कितलेशेच लोक येतात पेट्रोल घालपाक, पूण कोणूच म्हाका तुमी म्हणल्या भशेन देव बरें करूं म्हणनात. जिवितांत तुमी पयलेच म्हाका देव बरें करूं म्हणपी आनी म्हजी वासपूस करपी. हो दादलो हांसलो आनी आपल्या पुताक घेवन फुडें गेलो. पुतान बापायक विचारलें, बाबा, तुवें त्या मनशाक देव बरें करूं थँक्स म्हणलें न्ही, कित्याक? ताणें कितें पेट्रोल तुका फुंक्याक दिलां? ताणें पयशे घेतले न्ही आनी तूं ताका वळखताय? बापायन म्हणलें, ना, हांव ताका वळखना, पूण ताणें आमची एक सेवा केली न्ही, देखून हांवें ताका थँक्यू म्हणलें, देव बरें करूं म्हणलें. देव बरें करूं म्हणल्यान म्हजें कितें उणें जाता? ना न्ही, ताकाय बरें दिसलें न्ही, देखून ताणें म्हणलें न्ही. कित्याक म्हणलें, तुवें आयकलें न्ही ताणें कितें सांगलें तें? दर दिसा कितलेशेच लोक हांगासर पेट्रोल घालूंक येतात, पूण कोणूच म्हाका हटकिनात. म्हज्या जिवितांत म्हाका देव बरें करूं म्हणपी तुमी पयलेच. पळया, एक ल्हान वाक्य कोंकणीन जाल्यार देव बरें करूं, इंग्लिशीन जाल्यार थँक्यू, पूण ताचो प्रभाव कितलो पडूं येता. कोणीय कितें आमकां बरें करता तेन्ना आमी तांकां जर देव बरें करूं म्हणलें, थँक्यू म्हणलें, वा दुसऱ्या दुसऱ्या भासांनी दुसरीं दुसरीं उतरां आसात तीं वापरलीं, तर तांकां कितलें बरें दिसचें ना. असली संवय आमी करूंक जाय. कोंकणीन तरी आमकां ही वाक्यां इतलीं अर्थाभरीत आसात. आतां थँक्यू कोणें म्हणूं येता, पूण देव बरें करूं, देव तुका बरें करूं, हें वाक्य आसा पळय, कितलें अर्थाभरीत. हें वाक्य आमकां जेजुईत मिशनरींनी गोंयांत पयलें शिकयलें आनी तें आतां गोंयांत मात्र न्ही, गोंया भायर कोंकणी उलोवपी लोकां मदें हें वाक्य फामाद म्हणूं येता. ताका धर्म लागना, पूण ह्या वाक्याक लागून जी आमची सेवा करता तांचे कडेन एका तराचो संबंद जुळटा. कोणी जर आमकां देव बरें करूं म्हणटा, आमी कोंकणीन कितें म्हणटा? तुमकांय करूं म्हणटा. ही संवय ल्हानपणासून आमच्या घरांतल्यान येवंक जाय. पूण दुर्दैवान अशें जालां, गोंयांत कोंकणी उलयतना एक मानाची कोंकणी ना. आरे तुरे, कोणाकूय रे म्हणप, कोणाकूय गो म्हणप, असलें एक मान दिवन उलोवप. पण दुसऱ्यांक आमी मान दिल्ल्यान आमी ल्हान जायना, आमीच मानाची मनशां जाता. दुसऱ्यांक मान दिवंक दुडू लागना, ताका शिकपाची गरज ना. कोणूय जावं, ताका मान दिवंक आमी शिकूंक जाय. हांव कोणाकूच तूं म्हणना. ल्हान भुरग्याक ती गजाल वेगळी, पूण ती मातशी व्हड आसतना तांकां आमी हांव तुमी म्हणटा. थॉमस स्टीफन कोंकणी केंद्रान जेन्ना तें केंद्र मिरामार आसलें तेन्ना आमचे कडेन एकटी चली मडगांवची काम करताली. तिणें कितें केल्यार
हांव तिका देव बरें करूं म्हणटालो आनी तिचे कडेन उलयतना तुमी म्हणटालो. तिणें म्हाका एक दीस अशें सांगलें, फादर कोणूच म्हाका गोंयांत तुमी म्हणना, तुमी एकलेच म्हाका तुमी म्हणटात. हांवें म्हणलें आसूं, ना म्हाका तें खूब बरें दिसता पळय, कित्याक तिका कोणूच तुमी म्हूण पाचारनात, हांव एकलोच तिका पाचारतालो खंय. आतां ती आमचे कडेन ना, ती आतां ऑल इंडिया रेडिओंत काम करता, ती गजाल वेगळीच. मान दिवन मान घेवंक शिकूंक जाय. आतां आमी दुसऱ्यांक मान दिलो, तांणी आमकां दिवना, बरें, ती तांची मर्जी न्ही, पूण आमी दुसऱ्यांक मानान लेखूंक मानान उलोवंक शिकूंक जाय. जेजू म्हणटा, जसो तूं तुजो मोग करताय तसो तूं तुज्या पेल्याचो म्हळ्यार दुसऱ्यांचो कर म्हणटा. आनी मान दिवप हें मोगाचें एक रूप. इतली सादें उतर हें, वाक्य हें, देव बरें करूं. आनी त्या उतराचो प्रभाव कितलो पडटा तो हांवें जिवितांतल्यान अणभवला. बाजारांत वता, हांव कितें घेतां आनी मागीर हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. ती म्हाका आतां संवय जाल्ली आसा, ल्हानपणा पासून ती संवय जाल्ली आसा. हाका लागून मनशा लागीं संबंद येता, तांचेंय जिवीत बरें दिसता. तांकांय दिसता बाबा हांव भाजी विकपी वा हांव नुस्तें विकपी वा हांव तशें कितें काम करपी, हांव ल्हान मनीस न्हय, म्हाकाय कोण तरी मानान लेखता अशें चिंतप तांचे थंय येवचें ना. येतलेंच न्ही, बाबा वावर कसलोय जावं, सगळे आमची सेवा करतात. जेन्ना ताणें आमची सेवा केली वय आमी फारीक करता, ती गजाल वेगळी. पूण त्या पयशां बरोबर वा त्या पयशां परस चड हें आमचें उतर आसा न्ही, देव बरें करूं, तें तांच्या काळजाक लागता. म्हणटच आमी सगळीं हेरांक मान दिवंक शिकुया. कित्याक दुसऱ्यांनी जर आमकां मान दिलो आमकां बरें दिसना, दिसतलें न्ही, तर दुसऱ्यांनी आमकां जर मान दिवंक जाय, पयलो मान आमी दुसऱ्यांक दिवंक जाय. मागीर ती आमकां दिवं ना दिवं, पूण आमी हेरांक मान दिवपी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.